तुमकां एकदा सांगितलें की अशें डेव्हलपमेंट आसा मामलेदार रोखडेच ताणें आमचे मामलेदार इज द पार्ट ऑफ माय डेव्हलपमेंट स्पॉट मामलेदारान डायरेक्ट आपल्या बॉसाक कंप्लेंट घातली ही ऑर्डर इज ऑलरेडी येता केसा डिस्क्लोज जाली आनी तो स्टे हाडपाक गेलो आनी डेमोलिशन जावना म्हणून तेणें कंप्लेंट दिली सर आमची हांगा कितें जालां म्हणटकूच एक प्रथा जावन पडला हांगा एक मिनी कोर्ट तयार जाला म्युनिसिपालिटीन मिनी कोर्ट तयार जाला मिनी कोर्ट तयार जाला म्युनिसिपालिटीन कोर्ट कितें आहा तुका आय मीन जेन्ना इन्स्पेक्शन केलें आनी ती आयडेंटिफाय केली इलिगल स्ट्रक्चर म्हणून इलिगल स्ट्रक्चर शिवन ताका डेमोलिशन ऑर्डर काडली डेमोलिशन ऑर्डर काडटकीर तो रिप्लाय फायल करता रिप्लाय फायल केली चीफ ऑफिसर इज नॉट सॅटिस्फाय ऑन रिप्लाय तेणें सॅटिस्फाय ना म्हणून ती डेमोलिशन ऑर्डर कंटिन्यू करपा जाय हांगा तेजेर हियरींग 5-5 वर्सां 3-3 वर्सां हियरींग जायत आसा हांगा कित्या खातीर तुजीच ऑर्डर डेमोलिशन ऑर्डर तेजेर खूब हियरींग घेता हांगा 5-5 वर्सां कित्याक म्हणून घेता आनी 5 वर्सांनी ती डेमोलिशन जाता हेज्या पयलीं तेन्ना पयलीं येताले पयलीं तेका म्युनिसिपालिटीचे सर्वीस जाले तो म्युनिसिपालिटी मदीं जॉबान थळाव्यांचे सुरक्षे खातीर डॉग शेड बांदपाचो फोंडा पालिकेन निर्णय घेतला तशेंच बऱ्या काळा उपरांत घरगुती कर आनी वेवसायीक करात नाममात्र वाड करपाचेर बसकेत चर्चा जाली। फाटल्या म्हयन्यात 19 म्हयन्याच्या भुरग्याक सुण्याच्या हल्ल्यात मरण आयिल्ले काळजाक धपको दिवपी हे घडणुके उपरांत फोंडा पालिका मंडळान आयज ह्या विशयाचेर गंभीरतायेन चर्चा करून पीएमसी मसणभूंय फाटल्यान आशिल्ल्या बांदोडा कोमनिदादीच्या सुमार 2000 चौखण मीटर जमनीत डॉग शेड बांदपाचो निर्णय घेतला। पयलो प्रश्न आशिल्लो आमचो आज आमी 1996 जो घरपट्टी टॅक्स हावस टॅक्स आशिल्लो तो 5 रुपया आशिल्लो आनी 2019 2099 तो वाडून फक्त 2 रुपया वाडिल्लो तो 7 रुपया जालो पर स्क्वेअर मिटर एज कम्पेर्ड टू अदर म्युनिसिपालिटीज इन गोवा बाकीचे ज्यो म्युनिसिपालिटी आसा एक सांखळे घेया तुमी सगळे मोर दॅन कोणचे 25 रुपया खंयचे 30 रुपया खंयचे 35 रुपया पर स्क्वेअर मिटर असो रेट सगळ्याच आशिल्लो एकूच फोंड्या म्युनिसिपालिटी अशी आशिल्ली की आमी इतल्या वर्सां कांयच आमी हें केलें ना कित्याक तुमकां खबर आसा न्ही म्युनिसिपालिटी पेमेंट आनी हें तें म्हणून ते भरपूर आतां तांकां तो सॅलरी जातात न्ही म्हणजे आमचें कशें आशिल्लें की आमी लोकांक त्रास करनासतना आमी चड वाडोवना फक्त आमी 7 रुपया जो आशिल्लो 7 रुपया आशिल्लो फक्त आमी 3 रुपया वाडयला 10 रुपया केला इतलोच आनी जो कमर्शियल आशिल्लो 20 रुपया तो आसा तो 25 रुपया केला कळ्ळें न्ही हो आज आमच्या कावन्सील मिटिंगांनी डिसायड केला हो आतां खंयचो म्हणल्यार 25-26 कलेक्ट करतो आतां फुडें आयज जी जालें न्ही 25 5 रुपया कळ्ळें न्ही इतलें ते एक आमचें मेन डिसिजन आशिल्लें आनी दुसरें आमचें जें आज कुत्र्याचें कळ्ळें न्ही कुत्र्याक लागून जो आज हालींच म्हाज्या वार्डाचो प्रॉब्लम जालो चली भुरगें ल्हान एक 19 म्हयन्याचें भुरग्याक तेजे कुत्र्यांनी एटॅक केलो आनी तेजी डेथ जाल्ल्या कारणान अशें संबंद एक फोंड्यान तरी अशी फोंड्या तालुक्यांत तरी एक पयली गजाल अशी ही घटना घडली अशी आनी वायट दिसता सांगपाक की ते भुरग्याक मरण आयलें आनी अशें कोणाकूय जावचें न्ही आनी ताका लागून आमी डिसायड केलां कळ्ळें आज कावन्सिलां आमी घेतलें आनी कोमुलदास जी लँड आसा आमची जी क्रिमिटोरियम वारकणी आसा त्या क्रिमिटोरियमच्या फाटल्यान जवळ जवळ एक 2000 स्क्वेअर मिटर जमीन आसा फाटल्यान त्या फाटल्यान सायडीच्यान ती कोमुलदास बांदोडा कोमुलदादी येता ती सो आनी आमचे गोंय राज्याचे कृषी मंत्री रवी नायक सर हांणी बी बरो इंट्रस्ट दाखयला आनी ते मुखार तांणी इंट्रस्ट दाखोवन थंय ती बोल्डींग चालू आसा उलोवप चालू आसा की ती जागा आमकां मेळची म्हणून कळ्ळें न्ही हेजेर
सगळ्याच आमचे कावन्सील सगळे कावन्सील प्लस आमचो मिनिस्टर सर यांचे बीन भरपूर प्रयत्न आसात. आमी ती कशी भशेन ती जमीन घेवपाक पळयता. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकर.